हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बरी हाय आनी हायच आयज पावस पडटा बरो थंड आहा सारकें आनी चोयता कितें केलें तें शेअर कोत्ता तुमकां आयज दुदया भाजी कोत्ता तें शेअर कोत्ता रेसिपी बी दाखयता तुमकां आयज ती तेजी दुदी म्हणजे ओ कोंको दुदी तें चलो सिंपल हांव कोत्ता तेशें कोन्न शेअर कोत्ता ओके स्टार्ट कोत्ता चोया आयज सारकी मोरबोट एश आहा रावतालें शेणोनांगी बस येता काय म्हण आनी सिलिंडरूय घेवपा रावतालें भायल्यान दाखयता तुमकां सारकें हें क्लाउडी क्लाउडी न्हू कोंको दुदी हाडलो तो मीठ बी लायला आनी तेका थोडी साकर आनी सगळे मसाला सांबार हळदी पावडर जिरें सोय कालापूर आनी तिकी आनी पियो होण मारपा उदक आनी ग्रायंड केला आनी 2 पाट रोस काडला दाट आनी पातळ ओके आनी फोण्णां प्रॉन्स घालपा देखून जाताय ड्राय प्रॉन्स देखून कोन्नाय हांवें घालूनाय सो सिंपल वेयान केला आनी ड्राय कश्मीरी चिलीज घायले मागीर लास्ट तांबडेल्यो आतां सोमते हेच्यातल्यान फोण मारपाचो पातळ रोस घाल मागीर तो आतां फोण जातरी पातळ रोस घालपाचो ते दुदी कोंको दुदी घाल तितून पातळ रोस घाल शिजोवपाचें हें हो पातळ रोस आतां ओके शिजोल म्हणटरी मातशें दाट रोस घातो मागीर साकर सॉल्ट बी टेस्ट वायज चोवपाची घालपाची तुमी मागीर टमाटांचेरूय केलें तें सगलें आमसाण मामसाण तेसो कांय घायलो ना आनी कोरिएंडर फ्रेश कोरिएंडर लिव्स घालपा जाताय तुमच्यान थंयसान रेडी ओके तिचें न्हांवली आनी बसलें तेच बी जालो आनी मातशें स्टडीज करपाचें आनी वचपाचें मागीर न्हिदपाक आनी हें असो विडियो एंड कोत्ता लायक जाता जाल्यार मागीर शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कोराय आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां नोटिफिकेशन येतलें ओके मेळची माय नेक्स्ट ब्लॉग अंटील देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग गॉड ब्लेस यू गुड नाईट